सगळे सत्तरीचे लोक हांगा बाबाचे प्रेमी बाबाचे मोगी सगळे आमी हांगा जमल्या. आयज लोक आमचे थोडेच येयले कित्याक आमच्या प्रत्येक गांवांत शिंबो आसा. जर समज आमकां येवचें पडलें जाल्यार आमी 40 न्हू बाबान 45 सांगल्या 50 हाडूंक शकता. हे आमचे कडेन सत्तरीकारां कडेन धमक आसा. आमी लोक आमकां खुबशे म्हणटा बाबाचे गुलाम बाबाची ही गोरवां. पूण 55 वर्सां जाली राणे फॅमिली आमच्या फाटसून आसा आनी सत्तरीचो विकास जो करता तो राणे फॅमिलीन केल्लो आसा. आनी जे तुमी बाबाचे आयज तेवटेन तेवटेन नाका जाल्ले उलयतात जाल्यार तुमकां कळपाक जाय आसलें. तुमी म्हणटा आमी शिकलेले लोक जाल्यार तुमकां कळपाक जाय आसलें की तेजे बाबा पर्सन बंगल्या वचपाक जायना आसले तर तुमकां खरो वालो लागलो. तुमी मैदानात करा आझाद मैदानाचेर आंदोलनां करा. तुमकां कोण कितें इतलो घेतला ही लोकशाही खंयसरूच तुमी करूं शकतात. आयज कशें आमी वाळपय आमची सत्तरीच्या लोकांनी दवरले तशेंच तुमकां हांव सदींच सांगता बाबान आमकां कितें सांगो आमी रेडी आसा करपाक. कित्याक बाबा सत्तरीचे जनतेचो ड्रायव्हरी आसा. तेका लागून सत्तरीची जनता ही सदींच बाबाक लागतली. आमी बाबा फाटून सगळी सत्तरी आसतली आनी बाबाक तरी हांकां उडोवपाक शक्य ना. हे बारके बारके चिरपुटले तयार जाता उडोवपाचे प्रयत्न करून दोखता पूण तेचे कांयच फायदो ना. बाबा वांगडा जवळ जवळ 50,000 लोक आसा सत्तरीचे. बाकी गोंयाचे ताणें खूब बरें केल्लें आसा. काही गजाली कशें आसा तुमकां त्यो पडना. तुमी योग्य मार्गान करपाक जाय. तेजेर सगळे पर्सनल आरोप करपाक जायना. कित्याक तो पर्सनल न्हू ते सगळे कमी फूल 40 आमदार डिसिजन घेतला. कांयचे विरोध आसले पूण ते सरकारान घेतला. तेच्या बंगल्यार कित्याक तेच्या पर्सनल बंगल्यार कित्याक जाल्यार तुमकां म्हाजी हे सभेंतून चेतावणी आसा की तुमी जे कितें करतात ते योग्य पद्दतीन करा. आनी जर तर तुमी पर्सनल भावाक पुन्हा त्रास करतात जाल्यार सत्तरीची सगळी जनता आमी पणजे येवपाक फाटीं फुडें आसचे ना. देव बरें करूं.